2 तास लागपाचे, 2 तास भरपाचे. आमकां सांगला ना, पूण आमच्या कडेन सोमार येता दवरतले पण आमी आदी दवरा. केळी भरून येयली, इस्टूलां येयली, कदेली येयल्यो आनी सत्रे येयल्यो, कदेली. आनी आमी आतां हेच्या फुडें आतां काय आमकां जर ठेवंक दिना तर आमी कितें करपाचें? आमी बाजार बंद ठेवपाचो असो आमचो मन आहा. आमकां येवन कांयच फायदो ना. कितली वर्सां जाली बसता? म्हाका हांवें म्हाका तो वर्स उडाक ना 10 पयशे सगळो बारीक केलो तेन्ना आमी बसलो आनी गाडयेक रुपया तिकेट. आतां कितकी 40 जाली का 50 जाली ह्या म्हाका लक्षात ना. सडयांसून येता शिवोली सडया. म्हाका आतां 10 वर्सां जाली. म्हाज्या घोवाक काम ना म्हणून हांव बाजारांत बसता, पूण म्हाज्या आनी घरान जोडटलो कोण ना. तेच्या पुस्ता म्हाज्या पुस्तार घर चलता. पूण आमी आतां कितें करपाचें, डिसिजन कितें करपाचें तें तुमी सांगा. जो पर्यंत आमकां जागो दिना बांदपाक थंयसर आमी बाजार चालू करूंक दिवची ना. फाल्यां आमी बाजार बंद दवरतली. फाल्यां कितें, फाल्यांच्या फाल्यां सगळे कमिटीन मेळोन डिसिजन कितें तें घेवपाचें. जाल्यार आमी बाजारांत कोणाक येवंकूय दिवची ना आनी बसोंकूय दिवची ना. हें आमचें लास्ट डिसिजन. कितें तें सरकारान नाल्यार कोणीय मेळोन निर्णय ह्यो घेवपाचो, इतलेंच आमची इच्छा आहा. आयतारा राती सावन नगरपालिकेन सामान उखलूंक सुरवात केल्या. मार्केट इन्स्पेक्टर म्हणटा बाजारकारांक खंय आदींच कळयिल्लें. सडनली कारवाई करपाक कारण कितें कितें जालें? आमकां वरसून ऑर्डर दिल्या सीओची, आतां हें काडपाचें सगळें म्हणजे वयर दवरता लोक न्हू, तेज्या खातीर आमकां काडूंक सांगला सीपीन आनी सीओन as per the instruction of the high authority आमी काडूंक गेले. आयच्यान पयलीं आमी तांकां कळयलेलें काडटले काड म्हणून सांगलेलें एक पयले दीस. आयज काडटले, आयज आमी कारवाई स्टार्ट केल्या. आयच्यान सदांच आमी हें काडटले. कोण दवरून वयता पळय तेंचे, म्हणजे रातचे कोण भायर दवरता तेंचे भायर पोटले बांदून जाता तेंचे काडून वयतले. पयलीं तुमी सगळ्यांक सांगलें? सगळ्यांक सांगलेलें, सगळ्यांक सांगलें. कालच्यान आमी सांगीत गेले सगळें आख्खे बाजार सगळ्यांक सांगलेलें आहा कोणी भायर दवरूं नाका म्हणून. त्या प्रमाणे आमी आयज स्टार्ट केलें. आयच्यान हें स्टार्ट केलां. ही कारवाई चालू उरतली? चालू उरतली. नगराध्यक्ष रायन ब्रागांझा म्हणटा म्हयनो सोंपता म्हणल्यार वेंडिंग कमिटी जाग्यार पडटली आनी मागीर कितें तें थारतलें. ना तेंच्यान आमी बाजारांचे ड्रायव्ह चालू केला. तेंचो रिक्वेस्ट जाल्ली मातसो तेंचे जे त्रास जाता पळय व्हरपाचे हाडपाचे, म्हणजे तेंचो रिक्वेस्ट जाल्लो तेंकां रिलॅक्सेशन दिवचें म्हणून. सद्याक आमी मुन्सिपालिटीन ऑलरेडी स्टँड घेतलेलो, आमी सद्याक त्या स्टँडार आमी कंटिन्यू उरतले. एक तेंकांय सांगलां आतां वेंडिंग कमिटी कितें आहा पळय जाग्यार येतकूच मागीर कितें आहा तें वेंडिंग कमिटी कितें आहा तें डिसायड करतले. फुडें वेंडिंग कमिटी केन्ना? वेंडिंग कमिटीचो प्रोपोजल हांवें ऑलरेडी डीएमएक धाडला. म्हाजे हिसपान ह्या म्हयन्यान आमची वेंडिंग कमिटी तयार जातली आनी मागीर फुडें कितें जाता वेंडिंग कमिटी डिसायड करतले खंय कितें व्हरप. तो मेरेन ड्रायव्ह चालू आसतली? ड्रायव्ह चालू उरतलो. बाजारकारांनी हे पयलीं नगरपालिकेक निवेदन दिल्लें, मात पालिका आपल्या निर्णयाचेर ठाम. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे.